भोवमोगाळा बाप्पा, तूं एकलोच सर पदवेदार देव, हांव आसा म्हणलो देव जावन आसाय. तुका जावं मान आनी महिमा आतां आनी सदांकाळ ससनाच्या ससनाक. आमेन. भोवमोगाळा बाप्पा, वो दीस पळोवचे बाग तुवें आमकां फावो केलें. ह्या दिसा हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलें. आमकां बरी भलायकी तुवें आमकां दिली, मतीक उजवाड दिलोय. तुवें आमकां चलयलें, सांबाळलें. ह्या वेळा पर्यंत आमी तुका अर्गां दिता. हो वेळ तुजें उतर आमी आयकोंक आशेता. तूं उलय सर्वेस्परा. भोवमोगाळा बाप्पा, तूं उलयता आसतना सगळें उब जालें. तूं उलयलोय सगळें उब जालें. तूं उलयलोय सगळें रचण जावन आयलें. तुका सगळी पदवी आनी सकत आसा. तुवें तांबडो दर्यो आसुल्लो, तुज्या परजेक सुक्या धरणी वयल्यान दर्यो वांटे करन, सुकी धरण करन, त्या धरणी वयल्यान तुज्या परजेक तुवें चलयलें. जेरिकोचे ते फागोर मनशा वरवीं ते कोसळून गळूंक जायनात तसले घट्ट पागोर, मजबूत पागोर तुका स्तुती करता आसतना, तुका आराधन करता आसतना तुवें तुज्या दैवीक सक्तेन ते पागोर मोडून घालें आनी तुज्या परजेक तुवें त्या देशांत भितर सरशें केलें. भोवमोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान जायती विजमितां केलीं. कुर्ड्यांक दिश्ट दिली, तोंट्यांक सालाशें केलें आनी कोणाक भलायकी ना तांकां भलायकी दिली आनी दर्या वयल्यान तो चलोवन गेलो आनी जायत्यांक मेल्ल्यांक जीव केलें. भोवमोगाळा बाप्पा, तुजी सकत तुजी पदवी तुज्या उतरा मुखांतर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां दाखयल्याय. तेंच तुजें उतर आमी आयकोंक आशेता. भोवमोगाळा बाप्पा, आमी सोलवाल्ली परजा न्हय, आमी अस्कत जाल्ली परजा न्हय, बगर आमी तुजी परजा आमी जावन आसा. आमी जैतेवंत परजा आमी जावन आसा. आमी जैत जोडलेली परजा, ह्या जैताचे वाटेर आसलेली परजा तुजी भुरगीं आमी जावन आसा. भोवमोगाळा बाप्पा, त्याच पवित्र आत्म्याची सकत आनी मजत हांगासर आसलेल्या आमचेर तूं फांकय. त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां तूं बर तुजें उतार परगट करूंक, आयकोंक आनी तुका मानता ती जिणी जिवंक आमकां समेस्तांक तूं कृपा दी. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमकां राखोंक सांबाळूंक तुवें नेमलाय. त्याच देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमकां समेस्तांक तुजें उतार आयकतले आमकां समेस्तांक तुज्या भुरग्यांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. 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 जेजू म्हणटा, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. जेजूक सर्गी आनी संवसारी देवान सर पदवी दिल्या. त्याच पदवेदार म्हणल्या देवाक, त्याच पदवेदार म्हणल्या जेजूक, त्याच पदवेदार जावन आसल्या ताच्या उतराक ती आयकोंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. हांगासर आमी आसा न्ही, आमी जायते बडे उलोवचे आसा. कितें गे सांगल्यार हांव चलवालां, ह्या म्हज्यान कांय जायना, म्हाका पिडा आयल्या, ह्या पिड्या वरवीं हांव मरतां, ह्या पिड्या वरवीं ह्या कश्टा वरवीं हांव चलवातां. अशें जायते फावटी आमी जावं पुरो नेणारपणान उलयता. पूण आमी एक सत आमी जाणा जाय. केदाले आमच्या जिबेंत आमकांच आमी सकला घालून उलयता आसतना कितें जाता की म्हळ्यार आमकां पळयतले दोग जाण आसात. एकलो जावन आसा देव आनी एकलो जावन आसा देवसार. केदाला आमी बरें उलयता पळया, तेदाला देव आमच्या जिणेंत काम करता. केदाला आमी आमकांच सकला घालून निरासपणाची खंतीची बेजाऱ्याची उतरां उलयता पळया, तेदाला सैतान आमच्या जिणेंत काम करता. हे सत आमी स्विकार करी जाय. देखूनच आज देवाचे उतार आमकां सांगता कितें गे म्हळ्यार आमी असली उतरां उलोवन असल्या जिणेंत आमी जियोंक नजो, बगार आमी बरी उतरां उलय जाय आनी आमी जैतेवंत आमी परजा जाय म्हणून देवाचे उतार आज आमकां उलो दिता. देखूनच आमी देवाचे उतार आयकता आसतना आमकां कळीत जाता सत. देवाचे उतार केदाले आमकां सोडवण दिता, सुटका जोडून दिता. आमकां पडलेल्या स्थितीर रावंक सोडिना, आमी उठा जाय म्हणून आमकां उलो दिता. देखून पळया उगडापणाचो बूक आवस्वर 2 आनी 7. रेव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक. जैतेवंत जातल्याक
देवाच्या वैकुंठांत असलेल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितलो. पवित्र आत्मो सांगता जैतेवंत जातेल्याक देवाच्या वैकुंठांत असलेले फळ खावंक हांव दितलो. देखून आमी एक 7 जाणां जायचे जैतेवंत जातेल्यांक फळ आसा, फळ खावचे भाग आसा. देखून थंयसर उगडापणाच्या बुकान बरयलां कितें सांगल्यार देवाच्या हातांत असलेल्यांक जैतेवंत जातेल्यांक या जैतेवंत जाल्ल्या जेजूचो पाटलाव करतेल्यांक फळ आसा, म्हळ्यार प्रतिफळ आसा. देखून जैतेवंत जातेल्यांक पळया जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे भाग फावो जातले. तसले एक भाग ते संवसारांत आमकां जावं पुरो. आमी जेजू खातीर त्याग करता जाल्यार, जेजू खातीर आमी संवसाराक आमी पाठ करता जाल्यार, ह्या संवसाराच्या चड आमी गजालींत वचना जाल्यार, जेजूचो पाटलाव करून आमी जियेता जाल्यार आमकां एक भाग आसा. देखून तसले एक फळ खावचे भाग. हांगासर कशें पळय आमी जेवता न्ही, जेवतना आमकां संतोश जाता. ओ आज बरें जेवण आसा, आज कोणाचें काजाराचें कार्य आसा आनी कसलें जेवण आसा म्हणून आमकां खुशी जाता. त्याच प्रमाणे सर्गींच्या राजांत आमकां एक फळ खावचे भाग आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. त्याच अवस्वरांत 11वी ओळ रेव्हलेशन चॅप्टर 2:11. पवित्रात्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता, हांगासर असले आमकां हर एकल्या सांगता मौन आसा तो आयकूंक. देखून मौन असल्यार मात्र आयकल्यार पुरो, कोणाक वत्ता येना. देखून मौन आसा तो आयकूंक. जैतेवंत जाल्ल्यांक दुसऱ्या मरणाची भिरांतच ना. जैतेवंत कोण जाता पळया ताका दुसऱ्या मरणाची भिरांतच ना. दुसऱ्या मरणाची भिरांतच ना. एक कुडीचें मरण आमकां आसा न्ही. एक दीस आमी जल्मल्ल्या हर एका मनशाक ह्या संवसारांत कुडीचें मरण आसा. पूण दुसरें मरण म्हळ्यार सासणाचें मरण. सासणाचें मरण ना. देखून दुसऱ्या मरणांत आमकां सुटका आसा. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जैतेवंत जाल्ल्यांक, देखून मागण्यांक येतल्यांक मरण ना म्हणून खंयसरी बरोवना, कुडीचें मरण येना म्हणून खंयसरी बरोवना. पूण कुडीचें मरण आसा, पूण सासणाचें मरण ना, सासणाची ख्यास्त ना, सासणाचो नास ना. देखून जैतेवंत जातल्यांक प्रतिफळ आसा. त्याच अवस्वरांत 20 आनी 26. जैतेवंत जातल्याक म्हणजे अखेर पर्यान म्हज्या वाटांनी चलतल्यांक सर जनांगाचेर हांव अधिकार दितलो. म्हाकाय म्हज्या बापा थंड मेळिल्लो अधिकार हो. सर जनांगाचेर हांव अधिकार दितलो. पळया आतां जावं पुरो आमी अधिकार थोडे जण मात्र ह्या देशाचेर अधिकार चलयतात न्ही. प्रधानमंत्री आसा, मुख्यमंत्री आसा आनी थोडे जावं पुरो याजाक अधिकार चलयता, जावं पुरो थोडे जण अधिकार चलयता, थोडे मात्र सकट अधिकार चलयनात. पूण जेजूचो पाटलाव करून ह्या संवसारांत कोण जियेता पळया एक काळ येतलो तेदाला देवाची पर्जा अधिकार चलयतली. जैतेवंत जाल्लेली पर्जा अधिकार चलयतली. देखून आमी जैतेवंत जाता जाल्यार आमकां एक अधिकार आसा. आमी गुलाम जायना. देखून पळया उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आनी ओळ 5 तावन 6 आमी आयकुया. रेव्हलेशन चॅप्टर 3:5 and 6. जैतेवंत जाल्ल्याक हे परी दोवी वस्तुरां नेसयतले. जैतेवंत जाल्ल्यांक हे परी दोवी वस्तुरां नेसयतले. आनी ताचें नांव जियेतल्यांचे पट्टेर थावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. ताचें नांव जियेतल्यांच्या पट्टेर थावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. म्हज्या बापा आनी ताच्या दुता समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. म्हज्या बापा आनी दुता समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते मौन आसा तो आयकूंक. तुमकां मौन आसा गे आयकूंक? मौन आसा तर आयका. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून तो जावन आसा. ताका मेळटलो अधिकार, ताका मेळटली देवाची कृपा. जैतेवंत जाल्ल्यांक मात्र कितें आयकले 5वी ओळ पडटना आमी आयकुया.
जैतेवंत जाल्ल्याक हे परी दोवी वस्तुरां नेसयतले. जैतेवंत जाल्ल्यांक मात्र हे परी दोवी वस्तुरां नेसयतले. दोवी म्हळ्यार एक विस्मीत देवाची महिमेची वस्तुरां नेसयतले. आनी ताचें नांव जियेतल्यांचे पट्टेर थावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. ताचें नांव जियेतल्यांचे पट्टेर थावन केदींच पुसून काडचो ना. पळया, आमी जैतेवंत जाता जाल्यार आमचें नांव जियेतल्यांच्या पट्टेर थावन केदींच देव पुसून काडिना. आमचें नांव ताच्या हातांच्या तालव्यांचेर आसा म्हूण देवाचें तर सांगता न्ही. म्हजें नांव म्हळ्यार आमचे हर एकल्याचें नांव देवाच्या हातांच्या तालव्यांचेर आसा. देखून आमी एक चुकोवन आयिल्ली न्हय, देवाच्या कुशेन आमी संवसाराक आयिल्ली, देवाची योजना प्रमाणे आमी संवसाराक आयिल्ली. देखूनच आमचें हर एकल्याचें नांव जेजूचो पाटलाव करन तसो मोग करन आमी जैतेवंत जाता जाल्यार हांगासर सांगता ताका दोवी वस्तुरां नेसयतले. देव नेसयतलो. देवान नेसयतना कितलो मान न्ही. मनशांनी मान करतना तो सारको मान न्ही, पूण देवान मान केल्यार, देवान दोवी वस्तुरां नेसयल्यार, देवान उंच उबारल्यार तें जावन आसा वर्तें. देखूनच आनी एक प्रतिफळ थंयसर सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 वोळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 2 पर्यंत. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 21-22. जैतेवंत जाल्ल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचे हक्क हांव दितलो. हांवूय जैतेवंत जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसोन आसा. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तो आयकूं. म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार नेंगी जेजू बराबर. पळया, जैतेवंत जाल्ल्यांक जेजू बराबर सिंहासनार बसचे हक्क हांव तुमकां दितलो. म्हळ्यार देवाच्या राजांत त्या महिमेंत जेजू सांगाता जेजू बराबर जैतेवंत आमी जाता जाल्यार आमकां तसले एक वर्तें भाग, तसलो एक वर्तो मान आमकां देवातावन मेळचो आसा. देखून आमी जैतेवंत जायचे. ह्या संवसाराक पळोवन, ह्या संवसारांतल्या मनशांक पळोवन, ह्या ग्रेस्तकांक पळोवन पुरो आमी थंयसर रावूंक नजो. बगर आमी जैतेवंत जायचे. तालण्याचेर, वडण्याचेर, पथकाचेर पर आमी जैतेवंत जायचे. जैतेवंत आमी जाता जाल्यार आमकां एक प्रतिफळ आसा. जेजू बराबर ताच्या सिंहासना बराबर आमकां बसचें भाग तो फावो करता. देखून पवित्र आत्मा सांगता, कोणी मनीस सांगता न्ही, देवाचे उतार सांगता. देखूनच पळया, आमी खेदालाय एक 7 जाणां जायचे. आमकां ताणें सोडयलां, आमकां ताणें गुलामपणांतले सोडयलां. आमचे अपराधांचे लेखपात्र ताणें पुसून काडलां म्हण आमी जाणा जायचे. आमी जायते फावटी नेंगी इगर्जेन हर एका मिसा वेळार हांव पातकी म्हणून सांगता. आमी पातकी म्हणटाना देवाक मानवता गी ना. हांव पातकी म्हणटाना देवाक आमी मानवना. जेजून आमकां नितळ केलां, जेजून आमकां पवित्र केलां, जेजून आमकां भाग्यवंत केलां. परच्या हप्त्यान नेंगी भयणीन हांगासर साक्ष दिल्ली, जेजून आपले आमोलीक रगत दिवन आमकां विकतें घेतलां म्हणून. पळया, कोळोसागरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोळ 14 आनी 15. कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 14-15. कायद्यासरी आमचे विरोध आसलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणें पुसून काडले आनी ते खुर्सार खिळवून नाश केले. कायद्यासरी आमचे विरोध आसलेल्या अपराधांचे लेखपात्र आमी ह्या घडये पर्यंत केल्ली सर पथकांचे लेखपात्र व्हडली लिस्ट ताणें पुसून काडली आनी आमकां ताणें धुलें नितळ केलें. आमकां ताणें देखून परत्यान आमी हांव पातकी म्हणून सांगून भोंवची गरज ना. बगर आमी पातकां केल्यांत जाल्यार आमी देवा मुखार सांगा जाय, वळखा जाय. पूण आमी हर एका वेळार हर एक फावटी हांव पातकी म्हणटा जाल्यार आमी देवाक मानवना, आमी जेजूक मानवना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, कायद्यासरी आमचे विरोध असले अपराधांचे लेखपात्र ताणें पुसून काडलें आनी ते खुर्सार खिलावन ताणें नाश केलें. सगळी लिस्ट सैतान केदाले सांगता, तूं पातकी, तूं अपराधी म्हणून सांगता. ती सगळी लिस्ट जेजून खुर्सार खिलावन नाश केली. म्हज्या पथकांची लिस्ट ताणें घेतली, जेजून घेतली आनी ताणें म्हाका सोडयलें, ताणें तुका सोडयलें. देखून पळया, आमचेर आतां अपराधांचे लेखपात्र आसा म्हणटाना आमकां खंत बेजाराय, पूण आमकां सोडयलां म्हणटाना आमकां संतोश आनी समाधान. देखून मुखार कितें म्हणटा 15वी ओळ.
अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक ताणें पाडाव केले आनी आपल्या जैताच्या परगट परिवारान ताणें तांकां कैदी कशे वेले. देखून पळयात, आपल्या अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक ताणें पडाव केले आनी जैताच्या परगट परिवारान कैदी कशें ताणें आमकां वयर व्हेलें, उंच बारलें ताणें आमकां पडल्ले आमकां पदकांत पडल्ले आमकां निराश जाल्ले आमकां ताणें कितें केलें, उंच बारलें. आमी केदारय सांगा जाय, जेजून म्हजें पदकां बक्षिल्यांत हे उतार आमी सांगा जाय, आमचें नांव घालून सांगा जाय, म्हज्या अपराधाचें लेखपात्र सगळें ताणें पुसून काडलां म्हूण सांगा जाय. ताका सैतान भियेता, ताका आमचो विरोधी भियेता. देखून पळया, ते लेखपात्र ताणें पुसून काडलां, आमकां ताणें नितळ केला, आमकां ताणें जैताच्या परिवारांत ताणें आमकां कैदी कशें सर्गाक व्हरूंक आमकां एक वाट ताणें उक्ती केल्या. देखून पळया, देवाचें उतार आमकां सांगता, देखून आमकां धर्म केदालय गुलामपणान दवरता पूण सत आमकां सुटका दिता. धर्म केदालय आमकां म्हणटा तूं पातकी, तुका जैत ना म्हणून सांगता, पूण देवाचें उतार सत जावन आसा तें आमकां सुटका जावन दिता, सोडवण जावन दिता. आमी पातकी न्हय, आमी नितीवंत. जेजून आमची पातकां घेतलीं, ताणें आमकां सोडयलें. त्या मात्र संतोश. देखून पळया, आमी रक्ता मासाची हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळू 14 आनी 15. हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्स 14 to 15. आनी आतां भुरगीं रक्ता मासाच्या सैबांची जावन आसता, जेजू ह्या मनशा सैबांचो वांटेली जालो. जेजू ह्या मनशा सैबांचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान जेजून पाडाव केलो. अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जीणभर गुलामपणांत जियेतल्यांक ताणें सुटका जोड दिली. देखून आपली जिणी बोर मरणाच्या भिरांतीन जियेतल्यांक गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली. देखून आमी मरणाच्या भिरांतीन जियोंक नजो म्हणून पळया, हांगासर रक्ता मासो जावन आसल्या जेजून कितें केलें, आमकां ताणें मुक्त केलें. मरणाची भिरांत आमच्या ताणें काडून उडयली. देखून आमी मरतेली न्हय, बागार आमी जेजू सवय जैताच्या वाटेर आसलेली जावन आसा. त्या रितीन ताणें आमकां तयार केलें, त्या रितीन ताणें आमकां वाट उक्ती केली. देखूनच पळय, हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता, रक्ता मासासो जावन जेजू आयलो आनी ताणें आमची पातकां आपणाचेर घेतलीं, आमचे अपराध ताणें घेतले आनी ताणें आमकां सोडयलें. देखून ह्या वरवीं आमकां संतोश आसा, ह्या वरवीं आमी जियेता. नाजाल्यार आमी केदालाय नेंगी प्राजताच्या काळार आमी पातकी, ताच्या मागीर आमी पातकी म्हणल्यार चिंता आपणा नेंगे 40 दीस मात्र पातकी म्हणून सांगून भोंवतात, मागीर पातकांचो उडासच ना. म्हणजे 40 दीस मात्र न्ही, हर एका घडये ताणें आमकां सोडयलां, हर एका वेळार ताणें आमकां सोडयलां. देखून हें परगट करूंक जेजून शिसांक पदवी दिली, हें परगट करूंक जेजून अधिकार दिलो. म्हणजे हांवें तुमकां सोडयलां म्हणलें सत रुजू करूंक. देखून रक्ता मासो जावन ताणें कितें केलें, ताणें आमकां सोडयलें मनशा रुपार येवन. देखून पळया, जेजू म्हणटा, संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 वळू 30 आनी 3. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. हांगासर देवाचें उतार सांगता, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच. खंत बेजाराय नातलो मनीस आसा गे, म्हाका खंतच ना, म्हाका बेजारायच ना, म्हाका कितेंच ना, हांव फ्री आसा, हांव हर एक घडी सुकण्या बरी आसा म्हणून कोणाक बगता गे न्ही. हर एका वेळार मनशाक एक न्ही तर एका रितीन खंत गी बेजाराय गी आसा. पूण देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता, पूण जेजू म्हणटा, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जेजून संवसाराचेर जैत व्हेलां. जेजूक कितले नेंगी दुस्मान, कितले विरोधी आसले, ताच्या मुखारच आसतले. सर्वाचेर जेजून जैत व्हेलां, तो जैतवंत जाला. देखून जेजू म्हणटा, पूण धैर्य घेया,
हांवें जैत व्हेलां. देखून जेजू आमकां जैत जोडून दिता, ताचें उतर आमकां जैत जोडून दिता. देखून पळया, तो म्हणटा सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या म्हणून जेजू सांगता. जिवंत जाल्लो जेजू सांगता, जिवंत उठलेलो जेजू सांगता. मातेव वांजेल अवस्वर 20:8 आनी वळू 18. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. जेजूक सर पदवी आसा की ना? ताका पदवी आसा, ताका अधिकार आसा, ताका पदवी आसा. पदवी म्हळ्यार आमकां सोडोवची पदवी आसा, आमकां वयर काडची पदवी आसा, आमकां बचाव करची पदवी ताका आसा. देखून सर्गी आनी संवसारी ताका पदवी आसा, ताका अधिकार देवान दिला. देखून जेजूच्या पदवे काल आमी येजय. जेजूच्या पदवे काल आमी येता आसतना आमकां समाधान मेळटा, शांती मेळटा, जणवाय मेळटा, हर एक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून जेजू पदवी चलयता आसतना नेंगी हर एकल्याक वयर काडटा, बरो गवळी कितें करता, चुकोवन गेल्ल्या शेल्यांक बचाव करता, पयस गेल्ल्यांक लागीं हाडटा, कोण पयस आसा तांकां लागीं हाडटा. त्या रितीची पदवी सांगता न्ही जेजू. देवाचो प्रेरकात मोजेर आसा, दुर्बळ्यांक बरी कबार प्रगट करूंक, बंदेंत आसल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसातल्यांक सवकासाय बसवंक, तसली पदवी जेजूची जावन आसा. देखून ताच्या पदवे काळ येताना आमकांय तसली एक पदवी तो दिता. असली पदवी, सोडोवची पदवी, बचाव करची पदवी. त्या खातीरच ताणें पवित्र आत्मो दिला, त्या खातीरच ताणें आमकां सत कळीत करचें. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, देवसाराची खामां नास करूंक म्हणून देवाचो पूत आयिल्लो. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 8. 1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पाताक करता तो देवसार असो, कित्याक देवसार सुरवेर थावन पातकी. देवसाराची कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयिल्लो. देवाचो पूत कित्याक आयिल्लो? पळया, देवाचे उतार सांगता, देवाचो पूत कित्याक आयलो की म्हळ्यार देवसाराची कामां नास करूंक म्हणून आयिल्लो. देखून आमी आयकलां नेंगे जायते बडे शिकवणेंत देवसार म्हणलो आसा म्हणून. देवसार म्हणलो आसा संवसारांत. देखून तसो जावन आसा. आज आमी सत परगड करिनातल्या बरी, सताक साक्ष दिनातल्या बरी, जेजूचो पाटलाव करिनातलेल्या बरी तो करता, मागणें करिनातलेल्या बरी तो करता, देवाचे उतार समजनातल्या बरी तो करता. देखून देवसाराची खामां नास करूंक म्हणून देवाचो पूत जेजू आयलो. देखून जेजूक परगड करतना देवसाराची खामां नास जातात. आज आमचो विरोधी जावन आसा तो. देखून ताचे विरोध आमी जैत आमी जोडता. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता, जेजून जैत जोडला जाल्यार जेजूचो पाटलाव केल्ली आमी जैत जोडता. देखून पळया, आतां यमकोड म्हणलें आसा न्ही. यमकोड पादजेरीची शिकवण आसा तांची, यमकोड आनी सर्ग म्हणून. तुमी आयकल्या गी? यमकोड आनी सर्ग आयका. म्हळ्यार यमकोड आनी सर्ग. पूण यमकोड कोणाक तयार करून दवरला? मातेव वांजेल अवस्वर 20:5 वळू 40:1. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 41. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मुखले, शिराप पडलेल्यानो, देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्ज्यान. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत यमकोड कोणाक तयार करून दवरला? आमकां गी, देवाच्या भुरग्यांक गी. देवाचे तर आयकोंक येतले आमकां तयार केलां गी? ना, आमकां तयार केल्ले न्ही, मनशांक तयार केल्ले न्ही. खंयच्याय मनशाक देवान यमकोड तयार करूं ना. यमकोड तयार केल्ले देवसाराक आनी ताच्या दुतांक. पूण आमी देवाक काळ जायनासतना देवसाराक आमी काळ जाल्यार सासणाच्या केस्तीक म्हणून हांगासर बरयलां. देखून ताका आनी ताच्या दुतांक. देखून पळया, देवान आमकां रचून दवरला सर्ग, अमर जिवीत, संतोष, समाधान. आतां सर्ग म्हळ्यार नेंगी आमी जिवंत आसतना आमी संतोशान आसाव, जिवंत आसतना आमी बरी जिणी जियेताव, जिवंत आसतना कळतेपणान, भलेपणान, भक्तीपणान, प्रामाणीकपणान आमी जियेताव जाल्यार असो जावन आसा सर्ग.
आमी उपरांत त्या देवा सेवेक वडता देखून जिवंत आसतना आमकां समाधान ना, जिवंत आसतना आमकां संतोष ना जाल्यार मेल्या मागीर खंडीत आमकां संतोष ना. देखूनच आमी जिवंत आसतना जोडी जाय, असलें एक बरें जिवीत, सुफोळ जिवीत आमी जिवंत आसतना जोडी जाय म्हणून हांगासर आमकां कळीत जाता. यमकोड तयार केला ताका आनी ताच्या दुतांक. देवाचो क्रोध आज आसा देवसाराचेर आनी ताच्या दुतांचेर. आमी खंयच्याय मनशाक आमचो विरोधी म्हूण चिंतचे न्ही. कोणूच मनीस ह्या संवसारांत विरोधी न्ही, ताचे भितर आसा जावं पुरो. देखून आमी त्या वायटा विरोध आमी झुजा जाय. देखूनच पळया त्या खातीर आमकां ताणें पदवी दिल्या, आमकां झुजोंक पदवी दिल्या. आमकां पदवी आसा की ना? संवसाराक लब जाल्ल्यांक पदवी ना, पूण जेजूचो पाटलाव करतल्यांक पदवी ताणें दिल्या. शिसांक ताणें पदवी दिवन धाडलें, पयशे दिवन धाडूं ना. नेंगी आतां इतले लाख पयशे दिता, वसा सुवार्ता प्रगट करा म्हणून पयशे दिवन धाडूं ना. या आनी 10 जाणांक तुका सेक्युरिटी घेवन वच म्हणून सेक्युरिटी दिवन धाडूं ना. बगार पदवी आनी अधिकार दिवन धाडलें. लुकाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वोळू 19. लूक चॅप्टर 10 वर्स 19. पळया, सोरोप, इचू आनी दुस्मानांचे सगळे बोळूस पांयां तळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. सोरोप, इसू आनी दुस्मानाचे सगळे बोळूस पांयां तळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. आनी कितेंच तुमकां बाधा करचे ना. कितेंच तुमकां बाधाक करचे ना. बाधा करता म्हूण सांगलां गी, एक करूंक पुरो म्हूण सांगलां गी. कितेंच तुमकां बाधा करचे ना. पळया पदवी जेजून दिल्या, आपल्या शिसांक ताणें पदवी दिल्या. सोरोप, दुस्मानाचे सगळे बोळूस पांयां तळा मोस्तूंक ताणें पदवी दिल्या, अधिकार दिला. वायटाचेर ताणें आमकां अधिकार दिला. दिवसाराची कामां नाश करूंक ताणें आमकां अधिकार दिला. देखूनच सोरोप म्हळ्यार भायर आसलो सोरोप न्ही, कशें पळय सुरसुरू म्हूण येता तो सोरोप न्ही. तसले वायट सर्पा बरी आशिल्ले वायट नाश करूंक, विकाळ वायट नाश करूंक. नेंगी जुवावन सांगलें, एक कितें म्हणून सांगलें एका शिकवणेन नेंगी सुरू करतना ताणें सांगलें, मोगाच्या बाबा भयणीनो तुमकां देवाचें बेसा म्हूण सांगलें गे, हत्त आग्याच्या पिलानो. नेंगी म्हळ्यार तसले मनीस, तसले वायट, तसले खोटेपण नाश करूंक जेजून शिसांक पदवी दिली. तसले वायट. देखूनच त्या खातीर आमकां ताणें आज पदवी ताणें आमकां दिल्या. पूण आमी त्या जेजूक काळजायनांतल्या वरवीं, देवाक काळजायनांतल्या वरवीं आमी जायते फावटी नेना जाता. देखूनच पळया पेद्रू सांगता, आपलो भावार्थ उसारता आसतना पेद्रू धैर्यान आपलो भावार्थ उसारता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून उसारता आसतना त्या जाल्यार जेजू पेद्रूक सांगता, कितें सांगता? मातेवाचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वोळू 18. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. म्हणजे पेद्रू म्हळ्यार कितें खडप जावन आसा. पेद्रू म्हणल्यार नांव खडप गी, नांव खडप न्ही. बगार पेद्रून उसारलो न्ही भावार्थ तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. खरो भावार्थ ताणें उसारलो, एक वर्त भावार्थ ताणें उसारलो. देखून आमी वर्त भावार्थ उसारता आसतना हांगासर आमी कित्याक येता न्ही, आमी 7 जाणां जायचे आनी आमचो भावार्थ आमी उसारी जाय. त्या जाल्यार आमी खडप जाता. त्या जाल्यार कसलेच वायट आमचेर जैत व्हरूंक शकना. दसूंक येवंक पुरो पूण जैत व्हरूंक शकना. कसले वायट येवंक पुरो पूण जैत व्हरूंक शकना. आमी धैर्यान सांगा जाय, हांव देवाचो भुरगो, हांव देवाचो जावन आसा. म्हजेर कसलेच वायट जैत व्हरूंक शकना, कसलेच पिडा जैत व्हरूंक शकना, कसलोच दुस्मान जैत व्हरूंक शकना. देखूनच पळया त्या जाल्यार मात्र ते उतार सत जाता. देखून हांगासर पळया कसलेच दारवटे दुस्मानाचे विरोधी जैत व्हरूंक शकचे नात. ह्या कडपाचेर क्रिस्त म्हणल्या बांदपाचेर, क्रिस्ताचेर कोण भावार्थ दवरता ताचेर कसलेच वायट जैत व्हरूंक शकचे ना. देखूनच पळया जेजूचें नांव म्हळ्यार कितें न्ही, ताचें नांव काडल्यार देवसार रावतात गी, धांवतात. लुकाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वोळू 17. लूक चॅप्टर 10 वर्स 17. उपरांत
धाडलेले ते 72 संतोषान पाटी आयले आणि म्हणाले, सोमिया तुझे नाव काढल्यार देवसार सयत आमकां खाल जातात. सोमिया तुझे नाव काढल्यार पळया 72 जणांनी कितें केलें, तांकां जेजून धाडिल्लें वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा, वसा पिडा गुण करा म्हूण धाडिल्लें आनी ते जेजूचें नांव काडटना देवसार धांवतात. जेजूच्या नांवांत कितली सकत आसा पळया. जेजूचें नांव म्हणटा आसतना नेंगी तें बेश्टें न्ही. जेजूचें नांव म्हळ्यार पदवेन बरलेलें नांव तें. जेजू म्हळ्यार सक्तेन बरलेलो तो जिवंत आसा, आजुनी तो आसा. ताच्या उतरांत हर एका शब्दांत जेजू आसा. ते उतार आमी आयकत आसतना आमचे मदें आसा तो. देखून ताचें नांव काडटा आसतना देवसार सोडून धांवतात, वायट सोडून धांवता. आमची अविश्वास पयस वेता, आमच्या ते विश्वास येता, भावार्थ उद येता. देखून सांगता न्ही देवाचे उतार, संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. भावार्थ नातल्ल्यान थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. क्रिस्ताक प्रगट केल्ल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळटा. आज आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाला जाल्यार ह्या क्रिस्ताक प्रगट केल्ल्या वरवीं, ह्या जेजूक आमी आयकल्ल्या वरवीं आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाला. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, जेजूचें नांव काडटना देवसार सोडून धांवले. देवसार म्हळ्यार वायट सोडून गेले, ते नितळ जाले. देखून आमी नितळ जाता. देवाचे उतार आमी आयकत आसतना, सताचे उतार आमी आयकत आसतना सत आमकां कितें करता, नितळ करता, फोटी आसल्यो पयस करता. आज आमच्या मतीन जायत्यो फोटी आसात, जायत्यो फोटी धरून आमी जियेता. देखून आमी जायते फोटी उलयता कितें, हांव चलवालां, हांव पडलां, म्हाका उठोवंक जायना म्हूण आमी उलयता. तेदला सैतान बरो करून हांसता, ताका खुशी जाता. वय म्हज्या सांगात कंतींत आसा म्हूण तो बरें करून डान्स करता. आनी किरड आनी किरड आनी किरड म्हणून. पूण आमी देवाची स्तुती करता आसतना, ताका आराधना करता आसतना खंडी जावनी देव काम करता आमच्या जिणेंत. देव आमकां धैर्य दिता. स्तुती आराधना म्हळ्यार कितें, नेंगी पावल आनी सिलास बंदेंत आशिल्ले, तांकां बांदून घाल्लें. मध्यान रातीर ते न्हिदोन आशिल्ले बरें करून नेंगी. हांगासर पळय थोडीं जाणां नेंगी न्हिदता, तशें ते न्हिदोन आशिल्ले राती न्हिदोन नासले. ते राती मध्यान रातीर नेंगी स्तुती करनाशिल्ले, देवाची आराधना करनासले. त्या जाल्यार तांचे बांदपास पुरो तुटोन पडले. म्हळ्यार जेजूच्या नांवांत कितली सकत आसा पळया. देखून जेजूची स्तुती करता आसतना वायट आसलें धांवले, ते स्वतंत्र जाले. आज म्हणटा हांव स्वतंत्र मेळ्ळा देशाक, पूण आमकां स्वतंत्र केदाला मेळटा. आमी ह्या सतांत जियेत आसतना नेंगी आमी हाच्या पयलीं आयकलां, सत तुमी जाणा जातले, सत तुमकां सुटका दितलें. सत आमकां सोडयता केदालाय. देखून फोटी वरवीं आमकां जायत्या जाणांनी बांदून घालां. म्हळ्यार देवसारान, मनशांनी न्ही पूण देवसारान बांदून घालां. पूण त्या सर्वांतलें सत देवाचे उतार आमकां सोडयता, स्वतंत्र करता, धैर्यादी करता, कृपा जोड दिता, वायटांत हाडून संपूर्ण रितीन सोडयता, बरे जिणेक हाडटा. उजवाडाक अर्ध उजवाड न्ही, संपूर्ण उजवाडाक हाडटा देवाचे उतार. देखून पळय हांगासर सांगता, जेजूचें नांव काडटना देवसार धांवतले, वायट धांवतले. देखून आज जेजूच्या नांवान कितली सकत आसा. देखून आमी कोण जावन आसा, आमी सामान्य न्ही, आमी एक सामान्य परजा न्ही. आमी आमचे भितर आसा तो आत्मो संवसारास आसलेल्या आत्म्या प्रास बळ अदीक जावन आसा. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 4. 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सोवे आसा तो आत्मो संवसारा सोवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. देखून आमचे भितर आसा तो आत्मो, आमचे थंय आसा तो आत्मो संवसारांत आसल्या सर आत्म्या प्रास बळादीक जावन आसा. आज म्हणटा न्ही भायर काळोख आसा, भायर येताना थंयसर अपघात वलया, थोडे रस्त्यार बरोवन घाला अपघात वलया, निदानವಾಗಿ ಚಲಿಸಿ न्ही. थोडे रस्ते थोडे जागे आसा थंयसर डेंजर आसा म्हूण बरयलां. पूण आमी देवाच्या हातांत आसांव जाल्यार कसलेय अवघड विघ्न आमकां लागीं येवंक सकनांत. देव आमकां राखता, कित्याक आमचे भितर आसा तो आत्मो संवसारास आसल्या आत्म्या प्रास बळ अदीक तो जावन आसा, तो चड बलिश्ट जावन आसा. आमी कुडींत जावं पुरो ल्हान, पूण आमचे थंय आसा तो आत्मो बळ अदीक आत्मो, बळ अदीक आत्मो.
दावीद ल्हानसो भुरगो जावन आशिल्लो, ताणें व्हडल्या गोलियाताक दडंग गोलियाताक न्ही ल्हानशे एका पत्रान ताणें मारलो, म्हळ्यार ताणें मारूं ना, ताच्या मुखांतर देवाची सकत काम केली. देखूनच पळया, आमी जावं पुरो ल्हान पूण आमचे भितर आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसल्या सर आत्म्या प्रास बळ अदीक जावन आसा, तो आमकां सोडयता. देखूनच पळया, आमी एक त्या समर्पणाच्या मनोभावान हांगासर येता आसतना, देवाचें उतर आयकता आसतना आमकां तो सोडयता. देखूनच पळया, एक शिकोवन या एक देवाचें उतर आयकतना न्ही इल्ली सोडवण मेळटा, आनी एक शिकोवन आनी एक देवाचें उतर आयकता आसतना आनी इल्ली सोडवण मेळटा, निरंतर आयकोन आसल्यार संपूर्ण सोडवण मेळटा. देखून त्या खातीर देवान आमकां वाट उक्ती करची, त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडची, आमकां सोडोवच्या खातीर, आमकां संपूर्ण रितीन बरें करचे खातीर न्ही. ताच्या गाया वरवीं ताणें आमकां कितें केलें, जेजूच्या गाया वरवीं ताणें आमकां बरें केलें, संपूर्ण रितीन बरें केलें. पूण आमी विश्वास दवरतना लागीं सरतना तो खंडीत जावन बरें करता. देखूनच पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचे भितर आसा तो आत्मो बळ अदीक जावन आसा. देखून आमी ह्या संवसाराचेर जैत आमी व्हरता, एक दीस व्हरता. जावं पुरो आज आमी वाटेर आसा पूण आमी ह्या वाटेंतल्यान पयस सरूंक नजो, जैताच्या वाटेंतल्यान पयस सरूंक नजो. साबार जाण पांय वडूंक पळयतीत न्ही, कबड्डी खेळतना कशें पळया पांय वडतात तशें सैतान थोडे फावटी न्ही ह्या सताच्या वाटेंतल्यान पयस करूंक पळयता. पूण आमी पयस सरूंक नजो, आमी घट्ट रावा जाय, थीर रावा जाय. त्या जाल्यार मात्र आमी जैत व्हरतले. जुआंवचें पयलें पत्र आवस्वर 5 आनी वोळ 4 आनी 5. 1 John chapter 5 verse 4 and 5. कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात. देवाचे भुरगे कोण पुरो आसा ते सक्कड ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हणल्यार आमचो भावार्थ. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचे मागणे न्ही, बगर आमचो भावार्थ विश्वास. कितलो आमी भावार्थ दवरता तितले चड आमी संवसाराचेर आमी जैत व्हरता. देखून मुखार जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा, तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत? जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा, तो शिवाय हेर कोण ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत? देखून जेजूक सत म्हणटलो, जेजू देवाचो पूत, खरोच देवाचो पूत म्हणून, खरोच समी म्हणून, खरोच सडवणदार म्हणून कोण सत म्हणटा तो जैत व्हरतलो, ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतलो. देखून आमी जैत वरी जाल्यार आमचे ते भावार्थ आसूंक जाय, आमचो भावार्थ वाडोवंक जाय न्ही. दीस वेता वेताना भावार्थ आमचो वाडोवंक जाय, विश्वास आमचो वाडोवंक जाय, सोडोवंक जाय. तो उणो जावचो न्ही. उणो जालो जाल्यार जैत व्हरूंक जावचें ना. उणो जालो जाल्यार आमी आसल्या बरें ती उरतले, पूण आमचो भावार्थ वाडोवंक जाय. त्या जाला आमी जैत व्हरूंक आमी शकता. देखूनच पळया, सरस्पराच्या पर्वतार त्या दाला आमी सोडोवंक शकता. त्या दाला आमचे मागणे फळादीक जाता, त्या दाला आमची भेटवणी फळादीक जाता. कीर्तन 20 आनी 4 वोळ 3 तावण 4 पर्यंत. Psalm 24 verse 3 and 4. सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडूंक कोण सकत? ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावूंक कोण सकत? सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडूंक कोण सकत? ताच्या पवित्र स्थानार उबे रावूंक कोण सकत? नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो. नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो. फटकीरपणाचेर आपले मौन धरी नासलेलो. फटकीरपणाचेर फटींचेर आपले मौन दवरी नासलेलो. आनी सपूत घेवन पेल्याक फसय नासलेलो. आनी सपूत घेवन पेल्याक फसय नासलेलो. तो जैतेवंत जातलो, तो सरस्पराच्या पर्वतार सोडोवंक शकतलो. देखून कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा पवित्र न्ही, ताचे थंय कसलेंच वायट ना, कसलेंच ना. तो नितीवंत जावन आसा, तो पवित्र जावन आसा. देखून ताचे मुखार आमी उबे रावा जाय. तर पळया, हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आमी करूंक जाय. आमकां आमी न्ही जिवंत आसतना आमी नितळ करूंक जाय. मेल्या मागीर आमकां अवकाश मेळटा म्हण राखून रोवल्या मेळात गी? खंडीत ना. तो ग्रेस मनीस बोब मारता न्ही, एम कोडात न्हू, अब्राम बापा म्हजी बिरमो चिंत म्हणून बोब मारता, पूण ताका अवकाश मेळना. देखून जिवंत आसतना आमकां अवकाश खंडीत आसा, खंडीत आमकां साध्य आसा, आमकां नितळ करूंक साध्य आसा, निर्मळ जावंक साध्य आसा.
आमकां पवित्र आमकां असं नितळ करूंक साध्य आसा. देखूनच पळया त्या जाल्यार मात्र आमी देवाच्या पर्वतार आमी सोडूंक शकता. मोइजे नेंगी सिनाय पर्वतार थंयसर होरेब पर्वता लागीं गेल्ल्या वेळार ताका थंयसर ते उज्याचे बोळे जळटले तें दिसता ताका. आनी ते जाल्यार ताळो आयकता तुज्या पांयांचो वांडो काड हांगा लागीं सरनाका म्हणून. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा पवित्र ताच्या मुखार आमी रावासी जाल्यार नेंगी आमी जायते फावटी नितळ जावची गरज आसा. देखूनच तो आमकां नितळ करता उपरांत आमकां तो उपयोग करता. इजाइयाक नेंगी पयलें ताणें कितें केलें? नितळ केलें, पवित्र केलें. ताच्या उतरा मुखांतर ताच्या मागीर ताका ताणें उपयोग केलें. त्याच रितीन देव आमकां जायते फावटी उपयोग करूंक आशेता. हर एकल्या मुखांतर देवाचें काम देवाची योजना आसांगिना. हांगासर आसल्या हर एकल्या थंय देवाची एक अद्भुत योजना आसा. कोणूच हांगासर वेस्ट म्हणलो कोणूच ना. हर एका मनशा थंय एक न्हय तर एका रितीन देव काम करताच. पूण आमी सोडून दिल्यार खंडी जावन तो काम करूंक शकता. जावं पुरो सक्कड प्रसंगदार जावचें नात, सक्कड शिकोवणदार जावचें ना जावं पुरो, पूण जाल्यार दुसऱ्या रितीन सबार रितीनी तो काम करूंक शकता. हांगासर नेंगी केवळ शिकोवणदार मात्र आमी आसांगी नेंगी वॉलंटियर आसात. जायते जाणां भाव भयण हांगासर भायर भितर पुरो सेवा दितात. नेंगी कितले जण हांगासर आसात आनी आमच्या इतर हांगासर सगळीं सांगात मेळून आमी नेंगी सेवा करता. जेजूच्या मोगान आमी सेवा करता, सगळे आमी नितळ करता. म्हणजे कितें? हांगासर जायते जाणां आसात देखून जायत्या मुखांतर तो काम करता, करूंक आशेता. आमी सोडून दिता तर आनीकी चड उत्तम सेवा उत्तम काम करूंक तो आमकां बळ दिता, तो आमकां कृपा दिता. देखूनच पळया त्या देवाक पवित्रपणान नितळ निर्मळ काळजान येता आसतना हें सगळें जाता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी जय तेव्हा जाय तर ह्या संवसाराक लब्ध जाल्यार जायना. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 15 तावन 17 पर्यंत. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जिवनाची पकळ दौलत हे सगळे बापातावन न्हय बगर संवसारांतावन आयलेले. हे सगळे संवसारांतावन आयिल्ले दोळ्यांची पुसलावणी पोकोळ दौलत म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमकां कितें दिसता पळया. बैलांड दिसता ते पुरो पोकोळ जावन आसा. बैलांड मनीस नेंगी ह्या दिसांनी वासाप आमी आयकोन आसा म्हळ्यार हाय तुमचे काटा हाय तुमचे काटा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार बैलांड कितें दिसता पळया शास्त्री आनी फरिसी म्हणून ते पुरा फटकिरे जावन आसात म्हळ्यार संवसाराक लब्ध जाल्ले जावन आसात. देखूनच संवसाराक तुमी भुला नाकात. संवसाराच्या वैभवाक आमी भुलोवंक नजो. आमी जेजूक भुला जाय नेंगी देवाच्या उतराक आमी भुला जाय. देवाचे उतार खंयसर मेळटा थंयसर आमी धांवून ये जाय. देवाचे उतार आमी स्विकार करी जाय. संवसाराक आमी भुलता जाल्यार आमी खंती वयर खंत कश्टा वयर कश्ट आसात. देखूनच हांगासर सांगता संवसाराक तुमी भुला नाकात. मुखार कितें म्हणटा? संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाल बाळटा. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा. हांगासर आमी आयकता पळया देवाचे उतार. हे आमी सत मानता जाल्यार आमी सदांकाळ आमी बाळटा, सदांकाळ आमी जियेता, सदांकाळ आमी आसा. त्या देवा सांगता. देखून देवाची खुशी केल्यार नेंगी हांगासर जायती जाणां नेंगी मागण्यांत आसली भाव भयणी थोडी अंतरतात. हांगासर अंकल नेंगी आदल्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी अंतरलो पूण तो देवा सांगाता रावन देवाचे उतार आयकोन नेंगी देवाची खुशी करन अंतरता आसतना तो कोणा सवे वडटा? त्याच देवा सवे, त्याच जेजू सवे, त्याच उजवाडा सवे तो एक जाला. देखून आमी ह्या उजवाडांत आमी जियेता जाल्यार ह्या संवसाराच्या वंदवण्यांक भुलनासतना संवसाराच्या वैभवाक आमी पोकोळ दौलते फाटल्यान आमी वचनासतना जियेता जाल्यार एक दीस त्या उजवाडा सवे आमी एक जाता. देवाची खुशी आमी करता जाल्यार आमी त्या उजवाडा सवे एक आमी जाता. आमी नास जायना. आमी जियेता त्या देवा सांगाता. कशें पळया देव सासनाक जियेता त्याच रितीन आमी सदांकाळ त्या देवा सांगाता जियेता. देवाची खुशी आमी करूंक आसा. देखूनच पळया
देवाची खुशी करूंक नेंगी आमकां सत कळी जातना मात्र जाता, नाजाल्यार देवाची खुशी करूंक आमकां जायना. आमकां सारकें सत उगडापे जाल्यार खंडीत जाता, सारकें अंतस्करणांत आमच्या नेंगी उजवाड आयल्यार खंडीत आमकां साध्य जाता. कसल्याय वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक शकता, आमकांच आमी बचाव करूंक शकता. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 4 परत्यान आमी आयकुया. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर आशिल्लो बोळादीक जावन आसा. पूण भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सोवे आसा तो आत्मो संवसारा सोवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बोळादीक. देखून आमचे थंय आसा तो आत्मो संवसारा सोवे आसल्या सर आत्म्या प्रास बोळादीक नेंगी सर आत्मे. देखून कितलेय आत्मे आसूंक पुरो संवसारांत, पूण आमचे भितर आसलो आत्मो चड बोळादीक जावन आसा. आमचे भितर आसलो आत्मो आमकां केदालाय नेंगी धैर्य दिता. आमकां निजाय की खरेंच धैर्य दिवचें कोणें नेंगी आमी सारकें चिंतले जाल्यार आमचे भितर आशिल्ल्या पवित्र आत्म्यान भितर आशिल्ल्या जेजून आमकां धैर्य दिवचें. भायर ताणून कितलेंय भिये नाका म्हळ्यार मनीस भियेता. भायर आसलो मनीस कशेंय धैर्य दिवंक पळयल्यार धैर्य ताका मेळना. पूण भितर आसलो धैर्य दिता आसतना खरेंच धैर्य मेळटा. भितर आसलो पवित्र आत्मा आमकां बळ दिता आसतना खरेंच आमकां बळ मेळटा, नवी गठाय मेळटा, नवी कृपा मेळटा, नवी उर्बा मेळटा, नवो संतोष मेळटा. कळनातलो संतोष आमचे भितर तावन उत्पन्न जाता. देवाचे उतर सांगता नेंगी आपणाक सत माणतेल्यांच्या काळजांत तावन जरी उमाळतेल्यो, भायर तावन जरी न्हय, आमच्या काळजांत तावन जरी उमाळतेल्यो. देखून भितर तावन त्यो जरी उमाळटा आसतना आमकां धैर्य मेळटा. भितर तावन येसय सक्कड आमच्या देवान भितर दवरलां. आमच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां ताणें देणें आनी भरलां तें आमी सत माणतना मात्र भायर येता. आमी केदोल पर्यंत सत मानिना तेदोल पर्यंत भायर येना तें. देखून आमी सत माणी जाय. आमी खेदाळे उलयता आसतना जिवीत उलय जाय. जिवीत आनी मरण आमच्या जिबेच्या अधीन आसा, न्हय जेजूच्या अधीन, न्हय देवाच्या अधीन. आमी जिवीत उलयता आसतना जिवीत प्रत्यक्ष जाता. एक पावटी उलयतना जावंक ना जावं पुरो, आनी एक पावटी निरंतर आमी जिवीत उलय जाय. पिड्यांत आसले आनी सांगा जाय ह्या पिड्यांतलो हांव बरो जाता, जेजू म्हाका बरो करता. खंडीत एक दीस तूं बरो जाताय. चलवाल्यान सांगा जाय हांव एक दीस जैतेवंत जाता, पूण सांगा जाय एक दीस तूं जैतेवंत जाताय. खंडीत जाता तें. कित्याक म्हळ्यार जिवीत आनी मरण आमच्या जिबेच्या अधीन आसा. खंयच्याय सेवकांच्या अधीन ना, खंयच्याय याजकांच्या अधीन ना, आमच्या जिबेच्या अधीन आसा. कित्याक आमचे भितर आसलो आत्मो बोळादीक तो जावन आसा. देखूनच पळया आमी स्वतंत्र जायचे, आमी धैर्यादीक जायचे म्हण देव खुशी व्हरता. पूण आमकां सैतान खेदालाय नेंगी नेगेटीव म्हळ्यार तुका वाटना, तूं सोलवालय म्हूण सांगता. पूण आमी देवाची स्तुती करी जाय. संतोशाची उतरां देवाची उतरां आमी नियाळ करी जाय. त्या जाल्यार मात्र तें उलोवंक जाता. देखूनच पळय आमच्या काळजांत ती जर आसा, काळजांत आमच्या ती सकत आसा. पळया एक गडीत आमी पळयता जाल्यार आतां पोरण्या सोल्ल्यान एक गडीत आसा, एकलो विशेश व्यक्ती तो. तुमी आयकलां जायते फावटी ताच्या विशयांत सामसो म्हणून. ताका तो इतलो बोळादीक व्यक्ती की ताका एक फावटी नव्याच दोरयांनी ताका बांदतात. पूण दोरयो नव्योच दोरयो जाल्यार उज्यांत लासलेल्या सुता बरी त्यो बिगडल्यो म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार तो पवित्र आत्मो, देवाचो पवित्र आत्मो ताचे थंय येता आसतना. पळया सिंहाच्या म्हणजे एकाच सिंहाक ताणें व्हडल्या सिंहाक ताणें कशें तें ताणें मारून उडयलें. दाविदान जाल्यार पळयता जाल्यार नेंगी तें पवित्र आत्म्याचें बळ, तें कुडीचें बळ न्हय, तें जाणवेचें बळ न्हय, तें खंयच्याय पदवेचें बळ न्हय, तें बगर देवाच्या आत्म्याचें बळ तें. देखून तो पवित्र आत्मा आमचे थंय येता आसतना मात्र आमचे बांदपास तुटोवन पडटात. आमी स्वतंत्र आमी जाता. देखून त्या पवित्र आत्म्यान आमी भरा जाय. पवित्र आत्म्या सक्त्यान आमी भरा जाय. त्या पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागा जाय. ना तर आमकां जैत व्हरूंक जायना, ना तर आमकां नेंगी कांयच करूंक जायना. देखूनच पळया ताच्या मागीर पवित्र आत्मा गेल्या मागीर सामसा हांव एक फावटी नेंगी ट्राय करता. हांव आदल्या परीस ह्या फावटी करतलो म्हणून, पूण ताच्यान कांयच करूंक जायना. पवित्र आत्मा ताका सोडून गेल्या मागीर तो देवाक अविधेय जाल्या मागीर. देखून देवाक आमी विधेय जावन आसतना नेंगी देवाचो आत्मा आमकां चलयता. हर एका वेळार तो चलयता, हर एका वाटेन तो सारक्या रितीन आमकां चलयता. आमकां पटवण पडोवंक तो सोडिना. देखूनच आमचे भितर आसलो बोळादीक जावन आसा तो आमकां जैत जोडून दिता. देखून जेजून सांगलां संवसारांत तुमकां नेंगी म्हज्या खातीर कश्ट आसतले. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 18. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 18. संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार
तुमच्या की पहिले म्हजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा. संसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्या की पहिले म्हजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा. देखून जेजूचो नेंगी सगळ्यांनी द्वेश केलो. जेजू कितलो बरो नेंगी सगळ्यांक ताणें बरें केलें पूण ताचो द्वेश केलो. नेंगी आज मनीस जायते बडी जाणा जायना. देखून पळया जेजूचो तांणी द्वेश केला जाल्यार आमचोय ते द्वेश करतले. आज आमचो कोणी द्वेश करता जाल्यार ह्या सता खातीर जेजूच्या नांवा खातीर कोणी आमचो द्वेश करता जाल्यार आमी सारके जाणा जायचे आमी जेजूची म्हणून. कित्याक जेजूचो तांणी द्वेश केला देखून आमचोय ते द्वेश करतले. देखून आमी भियोंक नजो. जेजूच्या नांवा खातीर नेंगी कितेंय आमकां मेळटा जाल्यार ते एक उत्तम जिविता खातीर जावन आसा. देखूनच पळया आमी दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही बगर भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलतना जैत जोडूंक जाता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वळू 7. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांची दिश्टीन न्हय बगर भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय हांगासर आमकां कितें दिसता तें पळोवन आमी जियेतली न्हय. जैत जोडटली परजा म्हळ्यार ह्या संवसाराक पळोवन जियेतली न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान आमी जियोंक आसा. भावार्थाचो उजवाड नेंगी तो उजवाड आमकां मेळटा आसतना आतां आमकां कितें दिसना पळया ताचेर आमी विश्वास दवरूंक आसा. म्हळ्यार भावार्थाचो उजवाड आमी जायते बडी मागणें करतना नेंगी दोळे आमी दामता. दोळे आमी दामपूण नियाळ करता या मागणें करता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमचें मन कितें जाता शांत जाता. केदालाय मागणें सारकें करी जाय जाल्यार नेंगी आमचें मन शांत आसा जाय. आवाज आसूंक नजो, गडबड आसूंक नजो, सावंड पुरो आसूंक नजो, शांत आसा जाय. आमचें मनय शांत आसा. सक्कड भायर पुरो शांत आसतना मागणें करूंक जाता. तेदाला मात्र भावार्थाचो उजवाड आमी जोडूंक जाता. देखून त्या रितीन भावार्थाच्या उजवाडांत आमी चलता. देखून दोळ्यांक दिसच्या वस्तूचेर आमचो विश्वास न्हय. दोळ्यांक कितें दिसता पळया ते सकट एक दीस ना जाता. पूण दोळ्यांक दिसनातलो देव, दिसनातले देवाचे उतार आतां आमी आयकोनचे देवाचे उतार ते सताचे जावन आसा. ते सदां काळ बाळटा. देखून भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलतना मात्र ते जैत जोडूंक जाता. देखून पळया आमी कितें जावन आसा. कोळोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वळू 1 तावन 3 पर्यंत. कोळोसियन्स chapter 3 verse 1 to 3. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्ताचो वे देवा थंय लिपोन आसा. आमी मेल्या गी आमी जीव आसा न्ही. म्हणजे हांगासर मरण म्हळ्यार नेंगी आमी ह्या संवसाराक आमी मेल्या. ह्या संवसारांतल्या वैभवाक, संवसारांतल्या पातकाक, वायटाक आमी मेल्या आनी जेजू थंय आमी जिवंत उठल्या. म्हणल्यार अर्थ जावन आसा आमी हांगाचे नागरीक न्हय बगर सर्गींचे आमी. देखूनच पळया आमी थंयची वाट आमी पळयता सर्गींची वाट. देखून संवसारांत आमी आसां जाल्यार चड गमण दिनासतना संवसारी वस्तूक आतां संवसारांत आसतना गमण दिनासतना जिवंक जाता गी जायना. पूण जायना जाल्यार आमी चड संवसाराक लब्ध नासतना नेंगी वायटाक बळी जायनासतना आतां संवसारांत आमी पळयल्यार कितले वायट आसा नेंगी. ड्रग्स आसा, आमाल पिवण आसा, सोरो आसा आनी जायते वायट आसा. जायते वायट घडून आसा. त्या वायटान आमी भागीदार जायनासतना, वायटान आमी पडनासतना आमी जियेत आसतना मात्र आमी म्हणयेत आमी सर्गींचे नागरीक. तेदला मात्र त्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या त्या येण्याक त्या जेजू सांगाता जियोंक आमी योग्य जाता. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या वायटाक आमी मेल्या, ह्या पातकाक आमी मेल्या आनी पवित्रपणान जियोंक आमी जेजू थंय जिवंत उठल्या. जेजून आमकां जिवंत उठयला. निकोदेमाक जेजू सांगता नेंगी मनशान नेंगी परत्यान जल्माल्या करीत देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक जायना.
परत्यान म्हळ्यार ह्या संवसाराक आमी मरण आसतना, पथकाक आमी मरण आसतना पवित्रपणान जिवंक जायना. आमकां जेजून पवित्र केला म्हणल्याचो अर्थ ताणें आमकां पथकां भोगसून आमकां नव्या जिवितान ताणें आमकां म्हळ्यार एक भाग्यवंत जिविताक ताणें आमकां उठयलां. देखूनच पळया, आमी सर्गींचे नागरीक म्हणून देवाचें उतर सांगता. फिलिप्पीकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळ 20. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 20. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक, थंय तो येवचो आसा त्या सोडवणदारा सौम्य जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक, थंय तो येवचो आसा त्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. आमी वाट पळोवन आसाव. जेजू नेंगी केदाला आमकां आपूण व्हरूंक येता. केदाला आमकां ताजे सांगाता. नेंगी जेजून सांगला नेंगी म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात म्हणून. थंयसर त्या संतोशाच्या जिविताक देखून पळया, आमी सर्गींचे नागरीक म्हणटा आसतना ह्या संवसारांत आमी जियेताव जाल्यार आमी सर्गींचे जावन आसाव. देखूनच संवसार आमचो द्वेश करता. देखूनच जेजूच्या पाटला उदारांचो द्वेश जालो, जेजूचो द्वेश जालो. देखूनच त्या खातीर देखून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, आमी सर्गींचे नागरीक जावन जियेत आसतना मात्र त्या जिविताक आमी पावोंक जाता. नाजाल्यार आमी नेंगी हांगास एक दीस आमचें जिवीत काबार जातलें. सकट मनीस जियेतात म्हणून आमी जियेताव जाल्यार देखून त्या खातीर ताणें आमकां विंगड केलां. आमी विंगड जाल्ली परजा जावन ताणें आमकां वेंचलां. देखून पळया, पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 6 आनी 7. थंयसरी देवाचें उतर सांगता 1 Peter chapter 1 verse 6 and 7. हाचे खातीर तुमी संतोश पावा. आतां थोड्या काळाक थरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें? पुटाक घालून व्हरून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त, मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. देखून आमचो भावार्थ आमी पुटाक घालून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास मोलादीक जावन आसलो. आमचो भावार्थ चड मोलादीक जावन आसा. आमी जायते बडे सांगता म्हणून पयशे मोलादीक, भांगार म्हणून, पूण निजायकी मोलादीक जावन आसा आमचो भावार्थ पुटाक घालून पळयल्ले नश्वर भांगारा प्रास. भांगार नश्वर पूण भावार्थ मोलादीक. देखूनच पळया, तो मोलादीक जावन आसलो भावार्थ जायते बडी परिक्षा जाता. त्या भावार्थाची परिक्षा जाता आमच्या जिणेंत नेंगी. कश्ट येता आसतना, सलवण येता आसतना पुरा परिक्षा जाता. त्या जाल्यार आमी त्या भावार्थान तीर रावल्यार आमी जैते वंच जाता. कित्याक म्हळ्यार तो आमी सांबाळूंक आसा. जायते आमी वगडायल्यार नेंगी आमी थोड्या मनशांक पळयता. थोडे जाण हात नासतना, पांय नासतना, कुडीचे विश्वे नासतना संवसारांत जियेतात. निजायकी पळोवंक गेल्यार तांचे थंय इल्लो तरी संतोश आसा. पूण सक्कड सारकें आसलेलो मनीस नेंगी, हात पांय सगळे सारकें आसलेलो मनीस आज जायते बडी नेंगी कंतीन तकली बागोवन बसता. ह्या निराश जावन आसता, ह्या बरोस सांडून आसता. पूण देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, आमचो भावार्थ आमी सांबाळी जाय, आमचो विश्वास आमी सांबाळी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमी जैतेवंत जावंक जाता, ना तर जायना. देखूनच त्या खातीर देवाचें उतर आमकां कृपा जोडून दिता. देखून पळया, जेजूक साक्ष दिवन, शेलयेच्या रक्ताक साक्ष दिवन तांणी जैत वेलें म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 आनी वळ 11. रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 11. शेलयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन तांणी तांचेर जैत वेला. कित्याक आपल्याच जिवाची तांणी पर्वा केली ना, मोरूंक लेगून तांणी पाटी केले ना. शेलयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन नेंगी तांणी जैत वेला. म्हळ्यार हांगासर जायते जाणां नेंगी साक्ष दितात जेजून केल्ल्या बरेपणाक, ह्या जेजूच्या जिविताक, जेजून दिल्ल्या सोडवणेक, जेजून दिल्ल्या बाचवेक आमी साक्ष दिता आसतना आमी जैताची वाट उक्ती करता. सांगता नेंगी देवाचें उतर, जेजूस समी म्हूण तुज्या वांटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली म्हणून. देखून आमी उसारता आसतना, ह्या भावार्थाक साक्ष आमी दिता आसतना आमी
जैतेवंत जाता देखूनच पळया निमाणे पर्यंत जायत्या जाणांनी नेंगी पवित्र पुस्तकान जायत्या जाणांनी जैत वेलें बावडताक साक्ष दिवन जैत वेलें तांणी देखून आमी जैत वरीचे तर शेवट पर्यंत तीर रावल्यार खंडीत जैत आमचें जाता देखूनच पळया जेजूच्या रक्ता वरवीं जेजूच्या रक्ता कितली सकत आसा न्ही आमोळीक रगत तें नितळ रगत तें खंयच्याय शेलयेचें रगत जाल्यार तातूंत खत आसा तातूंत आयब आसा तातूंत कळंक आसा पूण जेजूचें रगत जिवीत दिवचें रगत सोडवण दिल्लें रगत तातूंत कळंक ना तातूंत आयब ना तें पवित्र जावन आसा तें आमकां नितळ करता धुता तकलेच्या ताळव्यातल्यान पांयच्या तला पर्यंत नेंगी सगळें नितळ करता देखून त्या रक्ताक आमी साक्ष दिता आसतना आमकां जाल्लें बरेंपण आमी साक्ष दिवन सांगता आसतना नेंगी आमकां मेळ्ळें जिवीत आमी साक्ष दिवन सांगता आसतना ताचे महिमे खातीर आमी सांगता आसतना आमी जैतेवंत जाता या त्या वाटेर आमी चलोंक जाता देखून आमी साक्ष दी जाय आमकां जाल्लें बरेंपण आमी केदारय दांपून दवरचें न्हय आमकां मेळ्ळें जिवीत आमी दांपून दवरचें न्हय आमकां मेळ्ळी सोडवण आमी केदारय पूर्ण दवरची न्हय बागार आमी ती उक्त्यान सांगा जाय आमी सांगता आसतना आनी एकल्याक नेंगी वाट उक्ती जाता जेजूक लागीं सरोंक एक वाट उक्ती जाता देखूनच पळया हांगासर जायते जाणां सांगतात त्या दला ती वाट उक्ती जाता देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता तांकां धवे दगले नेसयताले जैतेवंत जाल्लेल्यांक उगडापणाचो बूक अवस्वर 7 वोळ 13 आनी 14 रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 13 to 14 तेद्वा मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें धवे दगले घाल आसात ते कोण ते खंय तावन आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेणा धनिया तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हणल्यार हेस ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यांत आनी धवे केल्यात पळया हांगासर जैतेवंत जाल्लेले धवे दगले घालून आसात आनी तांणी जैत वेलां ते जैतेवंत जाल्यात देखून ते संवसारांत नात आतां ते सरगार आसात देवाच्या महिमेंत आसात देखून तांकां धवे दगले घाल्यात देखून तांचेर आतां आकांत ना एका वेळार तांणी आकांताचेर जैत वेलें संवसारान देवच्या सर आकांतांचेर तांणी जैत वेलें देखून तांकां धवे दगले घालून तांकां वयर उत्तम जाग्यार देवान तांकां उंच उबारलें देखून हांगासर आसले आमकांय हे भाग फावो जाय म्हळ्यार आमकां एक उत्तम जाग्याक वचून पावो जाय आमी त्या खातीरच आमी आकांतांचेर वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक आसा देखूनच त्या खातीर आमकां धवे दगले घालून नेसयतले आनी देवाच्या वैभवांत व्हरतले तांणी आकांताचेर जैत वेलां देखूनच पळया सोम्याक कितें मांडू जाता तें आमी करी जाय नेंगी तेदला मात्र आमी जैत जोडूंक जाता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 10 एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 10 सोम्याक कितें मांडू जाता तें सोदून काडूंक शिका सोम्याक कितें मांडू जाता तें सोदून काडूंक शिका आज जेजूक म्हजे तावण कितें मांडू जाता नेंगी जेजूक कितें मांडू जाता तें आमी सोदून काडूंक शिका जाय जेजूक कितें मांडू जाता आमी ताचे उतार आयकोन नेंगी ते उतार सत मांडटा आसतना जेजूक मांडू जाता हांगासर येवन आमी देवाचे उतार स्विकार करतना जेजूक मांडू जाता देखून सोम्याक कितें मांडू जाता हरियकांत नेंगी सोम्याक कितें मांडू जाता म्हणून आमी सोदून काडटा जाल्यार आमी निजायकी तो संतोश समाधान आमचो करून घेता देखूनच पळया जेजू संवसारांत आसतना नेंगी ताणें कितें केलें आपली खुशी ताणें करूंक ना आपली खुशी ताणें केन्नाय करूंक ना ताणें बापाची खुशी केली जुआंवचो वंजेल अवस्वर 4 आनी वोळ 30 आनी 4 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 34 पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण देखून आज जेजूचें खाण आनी जेवण कितें जावन आसलें म्हळ्यार बापाची खुशी करचें ताची खुशी करन ती संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण जेजून ह्या संवसारांत आसतना नेंगी बापाची खुशी केली देखून आमी त्या बापाची खुशी करता आसतना
आमी देवाक आमी मानवता देखून ताजें खाण आनी जेवण जावन आसलें. खाण जेवण आमकां कितलें गरजेचें न्ही. खाण जेवण ना जाल्यार आमकां न्ही केदाल एक पडी खाण मेळटा, केदाल एक पडी जेवण मेळटा, केदाल एक पटी उदक मेळटा म्हणून आमी राखून रावता. त्याच प्रमाणे देवाची खुशी करचें जावन आसा म्हजें खाण आनी जेवण म्हणून जेजू सांगता. देखून आमची खुशी ह्याच प्रमाणे जाय देवाची खुशी करचें. देखून देवाक कितें मानवता, सोम्याक कितें मानवता तें आमी करता आसतना आमकां शांती मेळटा. देखूनच पळया जेजून आपलें काम सोंपयलें संवसारांत आसतना न्ही. जेजू 60 वर्सां जिये लागी संवसारांत, 100 वर्सां जिये लागी न्ही. जेजू थोडीच वर्सां 33 वर्सां जियेलो. मोटवी जाल्यार पळया त्या मोटव्या जिणेंत ताणें बापाचें काम सोंपयलें. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 4. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 4. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारांत परगट केली. पळया जेजून परगट केली, आपलें काम ताणें संपयलें. देखूनच जेजू बापाक अर्गां दिता. देखून आज आमचें काम न्ही. आमी आज जावं पुरो जायते जाणां जायते काम करनासात. बरेंच काम करचें वायट न्ही. काम करचें हर एक काम बरेंच. देवाचें उतर म्हणटा हर एक काम बरेंच. खंयचेंय काम नीच काम, व्हड काम, ल्हान काम म्हणून ना. पूण देवान दिल्लें एक काम आसा तें आमी संपोवंक आसा. देवाक कितें मानवता तें आमी चड करूंक आसा. देखूनच देवाचें काम आमकांय देवाणें काम दिलां. आमी जायते पडी न्ही संवसारांत कोण व्हड आसात म्हळ्यार जावं पुरो इंजिनियर, धाकटेर तसल्यांक पुरा वर्त्या कामार आसा म्हणटा आमी. पूण कोणी एकलो न्ही खंयच्या एक सुवार्ता परगट करता जाल्यार म्हळ्यार तसल्यांक संवसार लेखी ना. म्हणजे हांगासर देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता बापान करूंक दिल्लें काम आमी संपोवंक आसा. खंयच्याय कामार आसल्यार न्ही बापान आमकां एक काम दिलां, एक योजना खातीर आमकां रचलां, तें आमी करूंक आसा. तें केदाला करूंक जाता न्ही. आमकां एकलो गुन्यांव माणसो आसा, तो केदालाय आमचेर गुन्यांव म्हणटा न्ही. तूं योग्य न्ही, तूं फावो न्ही, तूं अस्कत. दीस रात तो गुन्यांव म्हणटा. उगडापणाचो बूक अवस्वर 12 आनी वोळ 10. रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 10. तेद्वा सरकार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी रासवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. ताचे क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. कारण आमच्या भावा विरोध फिर्याद सांगतल्याक म्हणजे दीस रात तांचेर देवा समोर सूख मांडतल्याक कान धरणीक शेवटिला. पळया दीस रात सूख मांडता एकलो न्ही. आमकां आज कोणी आमकां वायट करता गी, कोणूच आमकां वायट करिना. आमचे चिंता आपूच आमकां जायते पडी वायट करता. म्हणजे आमकां जायते पडी न्ही असले चिंता आपू आमी पातकी, आमी फावो न्ही, आमी अस्कत असले चिंता आपूच ताणें घडचें जावन आसा. दीस रात तो सूख मांडटा. एक काळेक एक सूख केल्यार न्ही ती परत्यान परत्यान उडास येवच्या बरी करन. तुवें सूख केल्याय, तुवें सूख केल्याय, तुवें सूख केल्याय म्हणून तो चिंता आपू परत्यान परत्यान येवन मनीस मागीर निमाणे न्ही ती सूख आमच्या खातीर आनीक मुखार तो व्हडली सूख करता. अशें मनीस पातकां करन तो पातकांत वेता. देखूनच पळया हांगासर सूख मांडचें जावन आसा ताचें काम. तो सूख मांडटा मनशांचेर. देखूनच पळया तो सूख मांडटा आसतना आमी त्या सुखीक लक्ष दिवंक नजो. आमी बगार न्ही आमी सांगा जाय सैतानाक जेजून म्हज्या खातीर रगत वारयलां, ताणें म्हाका सोडयलां, तूं कोण, तुका म्हजेर पदवी ना. आमी धैर्यान सांगा जाय, आमी उसारी जाय, सांगा जाय तेदला तो आमचेर पदवी सोडूंक शकना. जेजूची सोडवण आमकां परत्यान लभता. परत्यान एक नवी वाट, जिवी वाट उक्ती जाता. त्या खातीरच आमकां ताणें पळया तो सैतान जावन आसा सूख मांडटा. तो ताणें कोणाकच सोडूंक ना न्ही. जॉबा विरोध ताणें सूख मांडल्या गी ना. जॉब नितीवंत मनीस, भक्तिवंत मनीस पळय म्हूण सांगतना म्हाका एक पडी ताचेर पदवी दी, पळय मागीर तो कशें तुका नेगार करता पळय म्हणून सैतानान देवा विरोध पळया चॅलेंज केला. पूण जाल्यार ताची पदवी चलना.
ताचो अधिकार चलना, देवाच्या भुरग्यां विरोध चलना, थोड्यो कुतंत्र्यो करूंक पुरो, हिकमत्यो करूंक पुरो, योजना करूंक पुरो, प्लॅन करूंक पुरो, पूण कसलेंच चलना. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव सदांच जिवंत आसा. आमी सत माणसो देव जिवंत देव, आमी सत माणसो जेजू जिवंत जेजू तो. देखून ताचे विरोध कोणेच रावोंक जायना. देखून पळया, तो सूख म्हणटा आसतना देवाचे उतार आसा नेंगी आमचे विरोध कायद्या सरी अपराध नेंगी आमचे विरोध मांडलेले अपराध पुरा जेजून कुर्सार घेतल्यात. ताणें म्हाका सोडयला म्हणटाना ताची पदवी आमचेर ना. मागीर क्रिस्ताचे पदवेकाल आमी येता. देखून तसली देवाची उतरां, सोडवण्याची देवाची उतरां आमी नियाळ करता करतना नेंगी क्रिस्ताची पदवी क्रमेण आमकां चलयता. क्रिस्ताचे पदवेकाल आमकां पवित्र आत्मो चलयता. देखून पळया, कोण जावन आसात सुलवातेली ती उदासीन आशिल्ली, म्हळ्यार विश्वास सांडलेली मात्र सुलवातात. सिराकाचो बूक अवस्वर 2 वोळ 13 तावन 14 पर्यंत. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 13 to 14. धिक्कार विश्वास सांडलेल्या उदासीन काळजाक. धिक्कार, धिक्कार म्हळ्यार सत्यानाश. विश्वास सांडलेल्या उदासीन हातांक, उदासीन काळजाक, उदासीन काळजांक ताका कसलोच आसरो मेळचो ना. ताका कसलोच आसरो मेळचो ना. धिक्कार तुमकां बरवसो सांडलेल्याक. धिक्कार तुमकां बरवसो सांडलेल्यांक. सर्वेस्पर जडती करूंक येतलो तेन्ना तुमी कितें करतल्यात. सर्वेस्पर जडती करूंक येतलो तेन्ना तुमी कितें करतल्यात. तुमी आतांच विश्वास सांडून आसा जाल्यार तुमी कितें करतल्यात. तुमी उदासीन जावन आसा जाल्यार सर्वेस्पर जडती करूंक येतना तुमी कितें करतल्यात, खंय म्हणून धांवतल्यात. पळया, देखून आमी विश्वास आमी सांडूंक नजो, भावार्थ आमी सांडूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार भावार्थ सांडल्यार नेंगी सगळें होगडायल्ल्या बरी. विश्वास सांडल्यार सगळें आमी होगडायल्ल्या बरी. देखून तुका विश्वास आसा, म्हाका विश्वास आसा जाल्यार आमी उदासीन जायना. देखून आज पळया, मनीस केदाला उदासीन जाता नेंगी देवाचे उतर आयकोंक आयल्या वेळार तो उदासीन. तेंचे भायर संवसारांत आसतना कितलो चुरूक, कितलो हुशार, कशें धांवता, कशें उडटा, कशें नाचता. तेंचे फिल्माचें एक पद घाल्यार नेंगी कशें नाचता, कशें दोळे पुरो न्हीद ना, कांयच ना, आळसाय ना, कांयच ना, कितलो सुडसुडी जाता. तेंचे देवाचे उतार परगड करतना नेंगी ती उर्बा खंय येता. देखून पळया, आज आमचे थंय जावं पुरो ती उर्बा आसा, पूण ती उर्बा आसूंक जाय. त्या जाल्यार मात्र आमी उदासीन जायना, ना तर आमी उदासीन जातल्या. देखून पळया, देवाचे उतार मात्र आमकां जैताची वाट दाखयता. जेजू मात्र आमकां जैताची वाट दाखयता. संवसार केदालाय आमकां सकला घालून उलयता, ही आमची निंदा करता, देवसार आमची निंदा करता, पूण देव आमकां जैत जोडून दिता. देखून सांपळोन सांगलें नेंगी म्हजी दाव हांवें धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हूण ताणें सांगलें. शेवटपर्यंत म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. त्या जाल्यार मात्र ताका तें जैत मेळ्ळें. देखून आज आमी तसल्या एका जैताक आपयलेली परजा आमी जावन आसा. देखून तस्सो जिवंत जेजू आमी समेस्तांक कृपा दिवन दी ह्या जैताच्या वाटेन चलोवंक म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.